पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. स्तोत्र 125 वळ्यो 1 ते 2. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतात ती सियोन पर्वता सारकी. तो आलो ना, तो सदांच स्थिर उबो. जेरुजालेम शार ताका दोंगरांनी वेडो घाला. तसोच सर्वेस्पोर आपले पोरजेक वेंगेन घेता आतां आनी सदांकाल. देवाचें उतोरें, देवाचे व्हड उपकार. म्हज्या मोगाचे न्हू, आयचो आमचो विशय जावन आसा सदांच देवाचेर पातयेवन राव. सुरवातेकूच हांव तुमकां एका मनशाची खबर सांगता. हो दादलो न्हू जायतीं वर्सां बेकार आसलो आनी बेकार आसो ताच्या लागीं पयशे ना जाले. तेन्ना ताणें चिंतलें हांव कसलोय तरी एक धंदो सुरू करतलो. आनी ताका ते वेळार उगडास आयलो की ताजो बापूय शेत रोयतालो, भाजी पालो घालतालो. आनी ताणें म्हणलें हो धंदो हांव सुरू करतलो. आनी ताणें कोणा लागीं तरी पयशे घेतले आनीक हो धंदो ताणें सुरू केलो. आनी तेन्ना हो धंदो सुरू करतोच जायते तरेचीं झाडां लायलीं, भाजी पालो लायलो आनी तो सारको हारपीट जावन मोगाचे न्हू, तो सारको एके भाशेन आपलो जीव दिवन हें काम करूंक लागलो. हें काम हो धंदो सुरू करचे आदी न्हू तो सदांच मिसाक वेतालो, देवाचें उतर वाचतालो, तो तेर्साच्या मागण्यांक हाजीर जातालो. पूण जेन्ना ताणें हो धंदो सुरू केलो तेन्ना देवाक दिवपाचो वेळ ताणें आपल्या शेताक झाड्या पाल्याक दिवंक लागलो. आनी मोगाचे न्हू, जेन्ना ताची झाडां पालो वयर सोदता बरीं फळां उत्पन्न जालीं, बरी भाजी उत्पन्न जाली आनी अकस्मात न्हू वादळ मोड आयलें, पावस आयलो आनी सगळीं ताजीं झाडां उमटून पडलीं आनी भाजी पालो ताजो एक भाशेन उदक भरून कुसून गेलो. आनी असले वेळार हो दादलो सारको निराशी जालो. असले वेळार ताका जीव नासो दिसलो, जीव दिवनसो दिसलो ताका. कित्याक असले वेळार आपल्याक देवान सांडलो म्हूण तो देवाचेर शीण करूंक लागलो. पूण ताची घरकान्न न्हू मागण्यांची मनीस आसली. तिची घरकान्न ताका बळ दिताली, तिची घरकान्न ताका घोटाय दिताली आनी तिका सांगताली परतून तोच धंदो सुरू कर, कित्याक तुका देव शिंबुऱ्यांनी तुका दितलो. पूण एक सांगता, पयलो तुजो वेळ देवाक दी, कित्याक देवाक दिल्लो वेळ केन्नाच निर्फोड जायना. ताणें मोगाचें आपले बायलेचें आयकोन परतून ताणें तो झाडो पायलो, म्हणजे भाजी पालो लायलो, थोडीं झाडां लायलीं, शेत रोयलें आनी पयलो मिसाक वचूंक लागलो, देवाचें उतर वाचूंक लागलो आनी तेर्साक हाजीर जावंक लागलो. आनी हे भाशेन मोगाचें देवाचो वेळ ताणें देवाक दिलो आनी आपल्या शेताचो वेळ शेताक दिलो. आनी ते वर्साक ताका खरेंच म्हळ्यार तो म्हणटालो आपल्याक जायती पीक जाली आनी एकच वर्सा मदें जें ताणें रीण काडलें तें ताजें फारीक जालें. आनी तो हे भाशेन मोगाचें लोकांक गोवायकी दितालो, लोकांक सांगूंक भोंवतालो की देवाचेर विस्वास दवरात, देवाचेर भावार्थ दवरात, देवाक दिल्लो वेळ केन्नाच निर्फोड जायना असो तो सांगतालो. ओय म्हज्या मोगाचें जेरेमियास प्रवादी आमकां 30 आनी 3 27 वळीन आमकां अशें मेळटा, पळय हांव सर्वेस्पोर मनशा कुळाचो देव, म्हज्या लागीं जायना तसलें कितें तरी आसा. देव मोगाचें आमचे लागीं विचारता, आपण म्हणटा तुमचो देव, म्हज्या लागीं जायना तसलें कितें तरी आसा. कांयच ना मोगाचें देवा लागीं जायना तसलें कांयच ना. कित्याक लुकासाचो पयलो आवेस्पोर 30 आनी 7 वळ आमकां म्हणटा देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. नथींग इज इम्पॉसिबल टू गॉड. कांयच ना मोगाचें देवा लागीं सगळें जाता. देखून सिराकाचें पुस्तक 2 आवेस्पोर आमकां 6 वळ म्हणटा देवाचेर
विस्वास दवर म्हणटा तो तुका सदांच पावतलो. तुज्या दुखान, तुज्या सुखान, तुज्या प्रश्नान मोगाचें न्हू देवाचेर तूं विस्वास दवर, तो तुका सांडचो ना. आनी आतां हो आमचो काल येयलेलो आसा मोगाचें न्हू देवाचेर विस्वास दवरपाचो. कित्याक कोणाच्यानूच कांयच करूंक जायना ही पिडेक लागून. फकत देवा लागीं पदवी आसा. देवाचेर विस्वास दवरात मोगाचें न्हू. कित्याक देव न्हू आमचे खातीर झुजता. आमचे खातीर देव झुजूंक तयार आसा. कित्याक सुटकेचें 14वी वड म्हणटा मोगाचें न्हू देव तुमचे खातीर झुजता. हो मोगाचो देव मोगाचें न्हू आमचे खातीर झुजूंक तयार आसा. देखून ह्या देवाचेर सगळे वेळार कसलीय परिस्थितीची जावं मोगाचें न्हू तेसलीनकारांक बरोवन पयलो तेसलीनकार मोगाचें न्हू 5वी वड 18वी वड आमकां सांगता सदांच खुशाल रावात म्हणटा. कसलीय परिस्थिती जावं म्हणटा देवाक आर्गां दियात आनी मागणें करात. ही आयज आमचेर परिस्थिती आयिल्ली आसा. हो काळ आमचेर आयलोलो आसा मोगाचें न्हू. किरीत भाशेन मागणें करपाचो आनी देवाक आर्गां दिवपाचो मोगाचें न्हू. देखून म्हूण प्रितीच्या न्हू तूं कितलोय ग्रेस जावं, तूं कितलोय जाणार जावं, तूं कितलोय शिकलेलो जावं मोगाचें न्हू जरूय तूं देवाचेर विस्वास दवरिना जाल्यार मोगाचें न्हू देवाचो आदार मागिना जाल्यार सगलो तुजो वावर न्हू निर्फोड जाता मोगाचें न्हू. जरूय तूं देवाचेर विस्वास दवरिना एका सेकंडाक मोगाचें न्हू सगळें तुजें पिड्यार जाता. सगळें तुजें इबाड जाता. देखून तूं कितेंय करता तेन्ना न्हू देवाचेर तुजो भावार्थ दवर. देवाचेर पात येवन न्हू तें काम मोगाचें न्हू त्या कामाक सुरवात कर मोगाचें न्हू. प्रितीच्या न्हू पळयात जेन्ना आमी जाणा जेजूचे शीस मोगाचें न्हू जेन्ना ते आख्खे रातभर ताणें न्हू झाड घातलें दोयऱ्यान पूण ताका कांयच पडूंक नासलें मोगाचें न्हू कांयच नासलें. आनी जेजून तांच्या लागीं विचारलें सकोपणें कितें तरी पडलां म्हूण तुमकां इश्टा न्हू कितें तरी पडलां म्हूण. तेमी म्हणलें ना सायबा कांयच पडूंक ना. तेन्ना जेजून ताका सांगलें उमकेच कडेन ताणें आपलें बोट दाखयलें आनी सांगलें उमकेच कडेन तुमचें झाड घालात. आनी ताणें तें झाड घातलें. तांच्यांनी म्हणूंक जातालें सायबा आमी आख्खे रातभर आमी झाड घातलें पूण आमकां कांयच पडूंक ना. पूण ताणें कांयच म्हणूंक ना. देवाच्या उतराचेर ते पातयेले आनी ताणें तें झाड घातलें. आनी तेन्ना मोगाचें न्हू हे झाडान तांच्या लागीं वयर काडूंक जायना तितलें नुस्त्याक तांकां पडलें. कित्याक देवाचेर पात येवन ताणें तें घातलें मोगाचें न्हू. आनी खरेंच देवूय न्हू मनशाक दिता तेन्ना इल्लेशें दिना. देव मनशाक दिता तेन्ना मोगाचें न्हू चामट्या भाशेन दिना, हिमट्या भाशेन दिना, फोटोबा भाशेन देव दिना. देव दिता तेन्ना न्हू मनशाकूय भरपूर दिता, सुबेज जायसर दिता. ते आयज आमकां गमता मोगाचें न्हू जेन्ना झाड घालतोच तांकां जायतें नुस्त्या पडलें. ते भाशेन देव आमकांय जेन्ना आमी ताजेर पात येवन रावता तेन्ना जेन्ना आमी ताजेर विस्वास दवरून रावता तेन्ना तोवूय आमकां इल्लेशें दिना, फोटोबा भाशेन दिना. तो आमकां भरपूर दिता म्हज्या मोगाचें न्हू. देखून सगळे वेळार सगळे घडयेक आनी अदीक करून आयज आमी हे परिस्थितीन आसा मोगाचें न्हू. आयज पिडेन हे पिडेक लागून आमी मिरांतीन आकांतान आसात. आमी देवाचेर पात येवन रावया, देवाचेर विस्वास दवरून आमी रावया मोगाचें न्हू. देखून जाकोबाचे 4वे स्वर 8वी वड आमकां म्हणटा देवाक म्हणटा तुमी लागीं सरात आनी देव तुमकां लागीं सरतलो. कशे तरेन आमी देवाक लागीं सरूंक जाता काय प्रितीच्या न्हू जे आमच्या जिवितान आसा तें पातोक आमी काडून उडोवया मोगाचें न्हू आनी मागण्यांतल्यान न्हू देवाक लागीं सरुया. कित्याक मागण्या वरवीं मोगाचें न्हू देवाचो आनी आमचो संबंद न्हू घट जाता, अखंड जाता आनी खोल जाता मोगाचें न्हू. देखून देवाक लागीं सरुया आनी ताजेर न्हू पात येवन रावया मोगाचें न्हू. तुमकां आनीक एक मोगाचें न्हू पवित्र पुस्तकांतलें हांव उदाहरण दितां. जॉबाचें तुमी कडेन एक पुस्तक वाचलां जातलें. जॉबाचो मोगाचें न्हू 1वे स्वर ती सगळें फुडें तुमी वाचात मोगाचें न्हू. देवा मुखार येवन देवाचे पूत येवन हूंय उबे रावले मोगाचें न्हू. आनी तांतलो एकलो हूंय न्हू सैतान आसलो.
देवान हूंय ताजे लागीं विचारलें, तूं खंयच्यान आयलाय? आनी त्या सोयतानान सांगलें, हूंय हांव संवसारान हेवटेन तेवटेन बोवाडे मारून आयलां, भोंवून आयलां. आनी ते वेळार देवान सोयताना लागीं विचारलें, तुवें जॉबाक म्हज्या सेवकाक पळयलाय? बरो मनीस तो, प्रमाणीक मनीस तो, मागण्यांचो मनीस तो जो वसलो आनी दुसरो मनीस ना. आनी तेन्ना हूंय सोयतानान देवाक म्हणलें, तो बेश्टोच बरो. तुवें ताच्या घराच्या सर भोंवतणी तुवें आडो घातला, तुवें दुरीग बांदला, तुवें ओय घातल्या. आनी जॉब करता तितल्याचेरूय तुवें ताजेर आशिर्वाद घातला, बेसांव घातलां. जाल्यार ताका हात लाय ताजे ग्रेस्कायेक आनी पळय तो तुका कितलो शेणटा तो. आनी तेन्ना मोगाचें देवान हूंय सगळे जॉबाक सोयतानाक सांगलें, ताजी सगळी ग्रेस्काय हांव तुज्या हारीन कोत्तां, पूण जॉबाक मात हात लायनाका. आनी मोगाचें सोयतान कुशालकायेन गेलो आनी सगळें ताजें मोगा ग्रेस्काय इबाड केली. मुणगे गोरवां मोगाचें काबार केलीं, ताजी घरां काबार केलीं, ताज्या भुरग्यांक काबार केलें, सगळें ताजे लागीं आसलें तितलेंय ताणें काबार केलें. आनी उपरांत मोगाचें जॉबाक कोड फुटलें. आनी कोड फुट्टोच ताजी बायल ताका अशें म्हणटाली, तुजो देव खंय गेला रे आतां? तुजी भिक्षा, तूं भिक्षा दितालो ती भिक्षा खंय गेल्या? आतां देवाक शिराप घाल आनी तूंय मोर. पूण प्रितीच्यानो, जॉबान मोगाचें एकूय जाप काडूंक ना. जॉबान देवाचेर शीण करूंक ना. कित्याक जॉब देवाचेर पात्यो नासलो. जॉब जाणा आसलो देव कितलो मोगाळ, कितलो दोयाळ, कितलो काकूळट तो. फकत जॉब इतलेंच म्हणटालो, देवान दिलें, देवान व्हेलें, देवाचें नांव व्हड जावं. इतलेंच म्हणटालो मोगाचें. परतून परतून जितली पावटी तेजी बायल ताका अशें म्हणटाली तितलेय पावटी तो म्हणटालो, देवान दिलें, देवान व्हेलें, देवाचें नांव व्हड जावं. आनी एक कारणाक लागून मोगाचें केदनाच ताणें देवाचेर शीण करूंक ना. तो देवाचेरूच पातयेवन रावलो देखून जें सगळें ताजें पिड्यार जाल्लें, ताजीं गोरवां, ताजीं शेतां, ताजीं भाटां, जावं उडयक ताजीं भुरग्यां, सगळें देवान मोगाचें ताका परतून दिलें. कित्याक न्हू, तो देवाचेर पातयेन आसलो, देवाचेर विस्वास दवरतालो. देखून हे भाशेन घडयक मोगाचें म्हाका आनी तुकाय घडयक जायते पावटी सोयतानान हात लायला आसतलो. आनी ओदीक करून न्हू जीं मागण्यांची मनशां आसात तांकां तो ओदीक हात लायता, ओदीक तांच्या जिवितांत त्रास हाडटा, ओदीक तांच्या जिवितांत कोश्ट हाडटा, ओदीक तांच्या जिवितांत निराशीपण हाडून देवा सोशिल्लो न्हू तो आमकां पयस काडटा मोगाचें. कित्याक जॉबाचेर नदर मारल्यार आमकां कळटा मोगाचें. पूण जॉब देवाचेर पातयेवन रावलो, देवाचेर मोगाचें ताणें विस्वास दवरलो आनी देखूनच सगळें कितें तरी व्हेलेलें तितलेंय मोगाचें परतून दिलें. तर म्हज्या मोगाचें आयज आमी परिस्थितीन आसां. आमी आमकांय घडयक आमचेय कुटुंबांनी आयज जायतें घडयक दूख आयलां, प्रश्न येयला, जायतीं जाणांक कुटुंबांतलीं मरून गेल्यान. पूण प्रियजनो, आमी देवाचेर विस्वास दवरुया, देवाचेर पातयेवन रावुया आनी देवाक सांगुया, सायबा म्हजें जिवितूच हांव तुज्या हातान घालतां. आनी तेन्ना खरेंच देव आमकां राखतलो, आमकां सांबाळटलो आनी आमकां जिवीत दितलो. प्रियजनो, दानियेलाच्या 3 वेस्वरान 27 वडीन उपरांत वाचात आमकां मेळटा मोगाचें. नाबुकदनेझर राजान मोगाचें एक मुर्ती केली भांगाराची आनी आपल्या राजमहालांतल्या लोकांक ताणें सांगलें की तुमी ताका सरपटून तुमी नमस्कार करूंक जाय. जर तर तुमी हे मुर्तीक नमस्कार करिनात जाल्यार हांव तुमकां कोर्नांत उडयतलो, हें कोन्न तापयतलो आनी त्या कोर्नांत हांव तुमकां उडयतलो. तुज्या सगळ्या लोकांनी राजाचो हुकूम मानून घेतलो आनी सगळ्या लोकांन ते मुर्तीक नमस्कार केलो मोगाचें. मुर्तीक नमस्कार केलो. पूण तेका तरणाट्यांनी ते मुर्तीक नमस्कार करूंक ना. ते म्हळ्यार आबेदनेगो,
शाद्रा आनी माशा मोगाच्यानो शाद्रा माशाक आनी अबेदनेगो हे तेगा तोरणाटे ते ताणें हे मुर्तीक नमस्कार करूंक ना. ताका कोणें तरी येवन सांगलें तेगा तोरणाट्यान ताका नमस्कार तुजे मुर्तीक नमस्कार करूंक ना म्हूण. ताणें तांकां आपूंक धाडलें मोगाच्यानो आनी ताचे लागीं विचारलें तुमी कित्याक नमस्कार करूंक ना. हांव तुमकां आतां जरी तर तुमी परतून हे मुर्तीक नमस्कार करिना जाल्यार हांव हें कोन्न 7 पावटी ओदीक तापयतलो आनी तुमकां तें कोन्नांत उडयतलो आनी हांव पळयतलो तुमकां कोण म्हज्या हातांतलो निवारता तो, कोण तुमकां साल्वार कोत्ता तो. आनी त्या दिना मोगाच्यानो हे तेगोय तरणाट्यांनी शाद्रा माशा आनी अबेदनेगो ताणें म्हणलें जो आमी चाकरी कोत्ता तो देव आमकां तुज्या हातांतलो निवारतलो. परतून ताणें म्हणलें जो आमी चाकरी कोत्ता तो देव आमकां निवारतलो. तो रागान भरलो मोगाच्यानो राजा नाबुकदनेस्सर राजा रागान भरलो. रागान भरून मोगाच्यानो आपल्या मनशाक आपोवन हें कोन्न ओदीक 7 पावटी ताणें तापयलें आनी तांकां मोगाच्यानो ते कोन्नांत उडयले. आनी ते वेळार मोगाच्यानो हे कोन्नांत ते न्हू देवाक आर्गां दिताले, देवाक वाखाणटाले मोगाच्यानो. आनी नाबुकदनेस्सर राजा पळयतालो 3 मनशांक उडयल्ले पूण ताका 4 मनीस थंयसर दिश्टी पडटाले. तो आपल्या मनशां लागीं विचारतालो 3 उडयल्ले न्हू म्हाका 4 दिश्टी पडटात, एक देवाचो दूत कसो दिसता. आनी खरेंच मोगाच्यानो ह्या मनशांक ह्या तरणाट्यांक जे 7 पावटी कोन्न तापोवन तांकां उडयल्ले तांकां कांय जावंक ना. तांच्या केंसांकूय वास येवंक ना, तांचे आंगावले मोगाच्यानो लासूंक ना. कित्याक ते देवाक त्या कोन्नांत वाखाणटाले, देवाक ते दिनवासताले, ते मागणें कोत्ताले, ते देवाचेर पातये नासले मोगाच्यानो. देखूनच तांकां कांय जावंक ना मोगाच्यानो. देखून म्हज्या प्रितीच्यानो आमकांय आयज एक शिकोण मोगाच्यानो आमकां एक एग्जाम्पल हें मोगाच्यानो जेन्ना आमचेय जिवितान असलो सई घेता तेन्ना असल्यो आडखळी येतात तेन्ना आमी देवाचेर पातयेवन रावंक हे देवाक वाखाणटाले ते भाशेन आमी आयज ही परिस्थिती येयल्या ते भाशेन परतून उठ्ठाना बसतना आमी देवाक वाखाणूंक जाय, देवाक दिन वासूंक जाय मोगाच्यानो. कित्याक वाखाणेंतल्यान आमी जाणाव देव संतोसता, देव खुशाल जाता, आमचे वाखाणेंचेर देव जियेता मोगाच्यानो. देखून आमी देवाक वाखाणूंक जाय. प्रितीच्यानो 3रे सुवातेर मोगाच्यानो दानियेलाचे प्रभाव 23 वळीन उपरांत आमकां मेळटा मोगाच्यानो. दारियुस राजा मोगाच्यानो हे राजाच्या राजमहालांत न्हू हो दानियल प्रवादी मोगाच्यानो काम कोत्तालो आनी बरें काम कोत्तालो मोगाच्यानो. देखून हे सगळे दुसरे आसले तांकां न्हू नाटकाय जाली मोगाच्यानो, नाटकाय जाली. आनी राजान एक हुकूम काडलेलो कोण पळय आपल्या भायर दुसऱ्या देवांक नमस्कार कोत्ता तांकां एक भाशेन शिवाच्या दोलीन उडोवचें म्हूण. आनी ह्या मनशांनी मोगाच्यानो नाटकायेन वचोन राजाक सांगलें मोगाच्यानो दानियेल 3 पावटी मागणें कोत्तना आमकां सांपडलो म्हूण. तो दिसाक 3 पावटी मागणें कोत्ता म्हूण. आनी ताका दानियेलाक मोगाच्यानो दवरलो आनी शिवाचे दोलीन उडयलो. पूण मोगाच्यानो ह्या शिवानी न्हू ताका कांयच करूंक ना. कित्याक देवान आपल्या दुतांक धाडून हे शिवाचें तोंड बंद केलें मोगाच्यानो. आनी ताका कांयच जावंक ना मोगाच्यानो, कितेंय घडोंक ना ताका. कित्याक तो देवाचेर पातयेतालो, देवाचेर विस्वास दवरून आसलो, आपल्या मागण्या वरवीं देवाक तो अदीक लागीं आसलो, देवाक तो वेळ दितालो मोगाच्यानो. देखून आयज तोच दानियेलाचें आमी एग्जाम्पल घेवया मोगाच्यानो. आमकांय घडये जायते पावटी असो संकोच येतात, आमकांय घडये जायते पावटी कितें तरी सोंसचें पडटा, भोगचें पडटा. तो दानियल मोगाच्यानो दिसाक 3 पावटी मागणें कोत्तालो ते भाशेन आमी दिसाक 1 पावटी तरी मोगाच्यानो जाता जाल्यार हे कास्ती मागणी आमचें करुया आनी देवाक आमी वेळ दिवया आनी देवाचो आनी आमचो संबंद मोगाच्यानो आमी घट करुया, अखंड करुया, खोल करुया. आनी जाणा जावात मोगाच्यानो देवाक दिल्लो वेळ न्हू केन्नाच निर्फोड जायना.
कित्याक हांव जाणा म्हज्या जिवितान मोगाचें न्हू, म्हज्याय जिवितान जायते संकोश, जायत्यो आडकोड्यो, जायते प्रश्न, पूण हांवें म्हज्या देवाक दिवपाचो वेळ आयज पुर्यान मोगाचें न्हू हांवें सोडूंक ना. देवाक दिवपाचो वेळ हांवें देवाक दिला. देखून तुमचेय लागीं हांव मागता, देवाक दिवपाचो वेळ देवाक दियात मोगाचें न्हू, कित्याक देवाक दिल्लो वेळ केन्नाच निर्फोड जायना. एक घडलेली घडणी तुमकां सांगता. फॅलिक्स म्हूण एक भुरगो आसलो मोगाचें न्हू, तो एसएसीक आसलो, जाल्यार थोडो तेंपाची खबर ही मोगाचें न्हू. आनी तो मोगाचें न्हू सदांच ऑल्टो सर्वस तो ऑल्टो बॉय तो मोगाचें न्हू. दोतोनीक वेतालो, मिसाक वेतालो, सगळे मागणे बरे भाशेन कोत्तालो मोगाचें न्हू. जेन्ना एसएसीक पावतोच म्हज्या मोगाचें न्हू ताणें दोतोनीक वचपाचें सोडलें, ऑल्टो बॉय जावपाचें सोडलें, मिसाक वचपाचें सोडलें, आनी तेर्साकूय मोगाचें न्हू तो हाजीर जायनासलो. एका दिसाक फादर ताका मेळ्ळो आनी फादरान ताचे लागीं विचारलें, बाबा तूं कित्याक मिसाक येनाय, कित्याक दोतोनीक येनाय, आतां क्रिस्मसाचो वेळ तुजो, कित्याक येनाय तूं. आनी ते वेळार हूंय ह्या भुरग्यान म्हणलें, फादर म्हाका वेळ मेळना, हांव सकाळचो उठ्ठां, म्हज्या लिसांव कोतां, ब्रेकफास्ट कोतां, स्कॉलाक वेतां, स्कॉलाक सावन फादर येता, जेयतां, ट्युशनाक वेता फादर, आनी उपरांत फादर म्हाका दोळ्यांक झेम येता, हांव न्हिदतां, त्या साक म्हज्यान हाजीर जावंक जायना. फादरान म्हणलें, वय तूं आयताराचो कितें कोत्ताय. आयताराचो हांव कोचिंग क्लासीक वेतां. उपरांत मोगाच्यान 2 दिसांनी मांयक मेळ्ळो तो आनी मांयक सांगलें, हूंय ताका दोतोनीक धाड, ताका एके भाशेन मिसाक धाड. मांय अशें म्हणूंक लागलें, हूंय फादर म्हजो चेडो एसएसीक आसा, जरी तो बरे भाशेन शिकोना जाल्यार ताजो फुडार कितें जातलो. ह्यो दोतोनींच्यो सर्टिफिकेटी घेवन कसलो फायदो. फादर ऑगस्ट रावलो ही मोगाचें न्हू. आनी एसएसीक मोगाचें न्हू 4 दीस आसात म्हणल्यार बोर्ड एग्जामीक मोगाचें न्हू 4 दीस आसात म्हणल्यार हे भुरग्याक एक्सिडेंट जालो, पांय मोडलो ह्या भुरग्याचो. आनी तेन्ना हूंय ताका हॉस्पिटलान व्हेलो मोगाचें न्हू. फादराक कोणें तरी सांगलें आनी फादर तेजे खोबरीक गेलो. आनी मांय हूंय ते वेळार फादराशी येवन रडूंक लागलो, फादर म्हजो भुरगो इतलो त्रास घेवन शिकलोलो, इतल्यो रात्यो ताणें फोडल्यो फादर, इतलो त्रास म्हज्या भुरग्यान घेतलो, पूण आतां चोय म्हज्या भुरग्याच्यांनी एग्जामीक आन्सर करूंक जायना. आनी उपरांत हूंय तो भुरग्याशी गेलो आनी भुरग्यान हूंय फादराक म्हणलें, फादर जें तूं कितें सांगतालें तें सारकें, हांव कितलोय बरो शिकूं, हांव कितलोय हुशार जावं फादर, जरूय तर हांव देवाचो आदार मागिना, जरूय तर हांव देवाक म्हजें मागणें करी दिना जाल्यार तें सगळें निर्फळ. म्हाका गोमून आयलें फादर आतां देवाक दिल्लो वेळ केन्नाच निर्फळ जायना म्हूण. देखून फादर आतां हांव बरो जातोच हांव म्हजो वेळ देवाक दितलो आनी म्हज्या लिस्वांचो वेळ हांव लिस्वांक दितलो. तर म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या भुरग्याची देख आमी घेवया. देवाक दिल्लो वेळ केन्नाच निर्फळ जायना. खंयच्यानी तरी तुका बरेंपण मेळटा मोगाचें न्हू. आनी आतां आमकां जाय तो वेळ मेळटा मोगाचें न्हू. आमी आतां खंय वचना, घरा लागीं आसात, आमकां ओदीक वेळ मेळटा, जाता तितली पावटी पवित्र पुस्तक वाचात मोगाचें न्हू, तेज करात मोगाचें न्हू, देवाची वाखाणी करात मोगाचें न्हू. कित्याक देव मोगाचें न्हू ही वाखाणींचेर जियेता आनी तो आपली कृपा, आपली बरेपणां, आपली बेसांवां आमचेर मोगाचें न्हू किरीत भाशेन देंवयता. म्हज्या प्रितीचें न्हू देव खरेंच आमचे खातीर झुजता. कित्याक आनीक एक घडणी आनीक सांगता तुमकां. एक वस्तोरी मोगाचें न्हू रेतिराक आयलेली हूंय ती रेतिराक मोगाचें न्हू एडोरेशन जाताना हूंय मोगाचें न्हू ही वस्तोरी हूंय रडोंक लागली, हात जोडून मागणें करून रडटाली हूंय. फादराक हूंय दिसलें एडोरेशन जातोच हांव हे बायल अशी वचून विचारतलो तुका कितें जालां तें, कित्याक तूं रडटाली. फादर हूंय तिचे गेलो मोगाचें न्हू आनी बायल हूंय हांसूंक लागली. फादरान म्हणलें, हूंय तूं एडोरेशन जाताना कित्याक रडटाली. आनी तेन्ना हांवें वस्तोरीन सांगलें, फादर तूं जाणाय म्हाका कॅन्सर जाल्लो आसा आनी हांव 4थ्या स्टेजीचेर निमाणे स्टेजीचेर आसा आनी म्हाका दोतोरान थोडेशे दीस दिल्यात. देखून फादर कालच्या दिसाक एका पाद्री भावान शिकवण दिली आनी हो पाद्री भाव सांगतालो, सायबीन माय आपल्या दुखान, आपल्या परिस्थितीन, आपल्या
प्रश्नांनी जेन्ना दूख येता तेन्ना प्रश्न येता तेन्ना आडकोळ येता तेन्ना सायबीण माय देवाक आर्गां दिताली. सायबीण माय देवा लागीं मागताली ह्या प्रश्नान आडकोळ्यांनी. देखून हें म्हज्या काळजाक लागलें फादर. हें सारकें म्हज्या काळजान रोंबलें. सायबीण माय जावन पुर्यान आळकान्नाच्या अडचणींच्या वेळार देवा लागीं मागताली, देवाक आर्गां दिताली. हें हांवें म्हाका लायलें फादर. आनी ही म्हजी पिडा. हांव निमाणे स्टेजीचेर आसां, मरणाच्या वेळार आसां, पूण तरूय आसतना हांवें विस्वास दवरलो देवाचेर, तुज्यानी म्हाका बरें करूंक जाता. आनी हांव सायबीण माय मातशेन देवाक आर्गां दिवंक लागलीं. आनी प्रितीच्यानो रेतीर जातो थंय ती घरा गेली. घरा येतो थंय 4 दिसांनी ती दोतोराक मेळोंक गेली. दोतोरान ताका तपासलें मोगाच्यानो. दोतोराक दुसरेच भाशेन कितें तरी दिसलें. दोतोरान सांगलें वय तूं तुज्यो टॅबलेट्यो घेयनाका, 4 दिसांनी परतून यो. आनी प्रितीच्यानो ती 4 दिसांनी परतून गेली. आनी ती परतून वेतोच मोगाच्यानो दोतोरान सगळें स्कॅन केलें, पळयलें वय मोगाच्यानो कितेंच तिका पिडा नासली, कॅन्सराची पिडाच नासली. आनी तेन्ना दोतोरान विचारलें तुवें कितें केलें, कसलें वखद तुवें घेतलें. आनी तेन्ना हूंय तिणें सांगलें दोतोर हांवें वखद देवान म्हाका दिलें. हांव रेतिराक गेलीं फादर आनी ते वेळार हांवें म्हजी पिडा, ही म्हजी कॅन्सराची पिडा तुवें म्हाका सांगलेलें थोडेशे दीस आसात, चड दीस तुका नात. हांवें देवाच्या हातान घातलें म्हजे पिडा. हांवें म्हणलें सायबा तूं म्हजो दोतोर, तूं म्हजो वैज, तुका सगळी पदवी आसा म्हाका बरें करूंक. आनी फादर इतलेंच म्हणून हांव येयलीं. आनी फादरान दोतोरान सांगलें वय तुका ही कॅन्सराची पिडा ना, तूं बरी जाली हे पिडेंतली. तर म्हज्या मोगाचेनो खरेंच हे वस्तुरीचो आमी खरेंच एक एग्जाम्पल घेवया. म्हाका आनी तुकाय एक पिडा आसा आनी आयज येयल्या ती व्हडली पिडा मोगाचेनो. ती कोणाच्यानच काडूंक जायना, कसलें वखद ना तेका. फकत मोगाचेनो देवाच्यान हें वखद दिवंक जाता. देवाचेर पातयेन रावया मोगाचेनो. जेजूचें रगत घालुया सगळ्या संवसाराचेर, आमच्या कुटुंबाचेर घालुया. आनी जेजूच्या रगतान आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान सायबा ही पिडा लासून उडय, हो वायरस लासून उडय म्हूण आमी मागुया मोगाचेनो. आनी वस्तुरे भाशेन खरेंच म्हाकाय आनी तुकाय करीत भाशेन गोडेक हें बरेंपण मेळटलें मोगाचेनो. प्रितीच्यानो म्हज्याय जिवितान न्हू हेजे भाशेन जायत्यो आडकोळ्यो, जायती पिडा हांवें सोंसल्या, हांवें भोगल्या म्हज्या मोगाचेनो, हांवें भोगल्या. आनी जेन्ना स्वर्गेस फादर सावियोन म्हाका सांगलें जोमातीन भितर सर, ताणें पयलें म्हज्या लागीं विचारलें जेन्ना म्हाका ही पिडा आयल्या तेन्ना हांव ताचे लागीं मागणें करूंक गेलें तेन्ना तूं जोमातीक वेताय. हांवें म्हणलें ना फादर, पयलें जोमातीक वच आनी जोमातीक वेतोच म्हज्या लागीं मागणें करूंक घे. आनी मागणें करता आसतना ताणें म्हाका सांगलें दिसा दीस पडीन चुकयनासतना पवित्र पुस्तक वाच, दिसा दीस पडीन तुजी रुजाय कर, चुकोय नाका ही रुजाय कर. कित्याक सायबीण माय आमचे पासत आपल्या पुता लागीं मागता. आनी दिसा दीस पडीन जाता जाल्यार पवित्र मिसाची भेट हाजीर जा. कित्याक हो जेजू जो जिवो जेजू आमच्या काळजान येता आनी हो जिवो जेजू आमकां कुडी आत्म्यांची भलायकी दिता. वय मोगाचेनो खरेंच जेन्ना वखद करतोच न्हू हांव हे पिडेंतली मोगाच्या सारकीच बरी जाली. ही म्हाका पिडा ना, ही पिडा म्हणल्यार म्हणजे तकली उसळटाली. आनी म्हाका दोतोरान सांगलें सायन एके भाशेन मोगाचेनो मायग्रेन म्हूण आनी मिग्रानील टॅबलेट दिल्ल्यो ताणें आनी म्हाका जिवीतभर मोरोसोर ह्यो घेवपाक अशें ताणें सांगलेलें. पूण मोगाचेनो हे जोमातीन भितर सोदतोच, हें मागणें करतोच आयज म्हाका पिडा ना मोगाचेनो. देखून प्रितीच्यानो आमी देवाचेर पातयेवन रावया, देवाचेर विस्वास दवरुया. कित्याक जाणा जिवांचो 10वी वड आमकां अशें सांगता चोर येता तो चोरूंक येता, फटोवंक येता आनी नागोवंक येता. आनी हांव आयलां तो म्हणटा तुमकां जिवीत दिवंक आनी तें तुमकां सुभावपणीं दिवंक आयलां म्हणटा मोगाचेनो. प्रितीच्यानो चोर म्हळ्यार कोण काय तोच तो सैतान मोगाचेनो, जो आमकां आमचे फाटाफाटूच आसा. आपल्याक कोण तरी गिरासूंक मेळटलो काय म्हूण पळयता. तो येता तो आमकां चोरूंक येता, आमचें जिवीत चोरूंक मोगाचेनो, आमकां फटोवंक येता, आमकां नागोवंक येता मोगाचेनो. आनी हो संवसार ताणें चोरला आतां मोगाच्या पिडे वरवीं. प्रितीच्यानो पूण मोगाचो देव म्हणटा हांव आयलां तो तुमकां जिवीत दिवंक
आनी सुबामपणे जिवीत दिवंक इलेशें न्हय मोगाचें न्हू सुबामपणे जिवीत दिवंक आमकां आयला देखून आमी जॉन 10:10 न्हू परतून आमी वाचुया आनी देवाचेर आमी विस्वास दवरुया कित्याक देव आयला तो आमकां जिवीत दिवंक आयला आनी तें सुबामपणी हें जिवीत दिवंक आयला आनी निमाणें मोगाचें न्हू सदांच कितेंय जिवितांत कसलीय परिस्थिती येवं मोगाचें न्हू 1 तेसोलिनीकार आमकां 5:18 आमकां सांगता सदांच खुशाल रावात कसलीय परिस्थिती जावं मागणें करात आनी देवाक आर्गां दियात देवाक आर्गां देवाक महिमा